Maharashtrawaddi Gomantak Party legislator Sudin Dhavrikar resigned as Transport Minister on Thursday following the direction of the Central Committee of his party. Cleared the path for an alliance with the Bharatiya Janata Party ahead of the assembly elections. The MGP Central Committee has decided to stay away from the Congress-led coalition government in order to avoid the incumbency factor going against the party candidates in the coming polls. Party President Deepak Davlikar informed that the MGP MLA Sudin Davlikar submitted his resignation as per the committee direction. The party has also scheduled a meeting of the parliamentary committee to decide upon its candidates. आज मगो पक्षाच्या मंत्री आशिल्लो सरकारात त्याने आज राजीनामा दिवन तो भायर पडलो कारण आमकां स्वतंत्ररित्या निवडणुकी वचपाचें आसा आनी त्या खातीर तो मंत्री आमच्या मगो पक्षाच्या आदेशानुसार त्याने राजीनामा आज सादर केलो. दिगंबर कामत गव्हर्नमेंटाच्या मंत्रिमंडळात हांव आशिल्लो त्या मंत्रिमंडळांतल्यान हांवें आज रिजिग्नेशन दिल्लें आसा कारण आमची जी एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मगो पक्षाची आसा तिने 8 दिसां पयलीं एक डिसिजन घेतिल्लें की आमच्या मंत्र्यान हे जे मंत्रिमंडळात आसात इलेक्शन 3 तारखे आशिल्ल्या कारणान गोंयचे विधानसभेचे त्या खातीर ह्या मंत्रिमंडळांतल्यान रिजिग्नेशन दिवचें आनी इलेक्शनाक लोकां मुखार मगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान वचचें कारण गेल्या वेळार मगो पक्ष 4 जागा ज्यो सामक्यो येवपाच्यो त्यो लूज जालो. मगो पक्ष आसा हो जे मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन आमकां कोंकणी मराठी जाय ह्या विशयाचेर जर आमी वतले हो विशय घेवन वतले जाल्यार मंत्रिमंडळात रावन उपयोग ना, काँग्रेसी बरोबर रावन उपयोग ना.